पांयान मारला ओढला पण अशें पडलो न्हू आनी ते उड्यातार एक पडले न्हू 25 पडले तेणे बरो फोट केलो आनी मोठे पळय म्हणून सॉस मेळो घेता ना सॉस गेला सॉस गेलो ताचो तो सगळे तिगूय दोन ते तिगूय दोन आनी एकटो आपूण आता गांव ना आता कडेन आला चक्कर येयल्या घेवन या म्हणटा आमची राती काल जी शिरगांव जात्रा आशिल्ली आनी ते शिरगांव जात्रेक जी भयंकर गर्दी आशिल्ली आनी गर्देक भितर ते जे आसा धांवताले आनी कोण वताले ते एकटो म्हणजे सगळे लोक वचपाक दिसता आनी नक्की आमकां कांय खबर ना पूण थंय हे जे घडलें काही लोक मेले आमी तांकां हें करता तेजी आत्म्या शांती लागूं अशें मागता काही जाणांची आनी आमच्या हांगा ह्या हॉस्पिटलाक आयडी 3 जाण हाडलेले आसा ते 3 जाण बरे आसा आनी चडसून बरें जातलें तें पूण हांव मागता की बाकीचे लोक जे आसा तांकांय देवीन तेंचे आमची राती काल आशिर्वाद दिवचो आनी तांकां बरें करचें अशें मागता गोंयच्या सगळ्या लोकांच्या वतीन आनी अशेंच लोकांनी एकत्र येवचे आनी एकमेकांक पावचे गोंयांत पयलेच फावटी असली घटना घडली हय पयलेच फावटी म्हाका दिसता ते जात्रेक अशें घडलें म्हणजे हांगा शिरगांव आनी आमी केन्ना आयकुना भुरगेपणाचेर पूण आयज फस्ट टायम आयकता आमी लायनी उबे आशिल्ले होमकाणा वचपाक तेन्ना वयल्यान एक झुंडी ती एकटो धरून पडलो सगळे जाण एकामेकाचेर पडून रावले पडत रावले भितर आमचो एकटो डायरेक्ट अशें पोना पडले तेजेर 25 घेवन पडले दोग जाण आता तुम्ही तिगूय जाण जे माशे कुट्टेचे गेल्ले म्हणटा माशकोटी आणि तो हात तुमकां गंगाराम जोरे म्हणटा तो तेचेर वयर 25 जाण पडले ताका आमी कसोय भायर ओडून काडून बसून काडलो ताका भायर कशा पद्दतीचो इन्सिडंट आशिल्लो कित्या खातीर अशें जालें म्हणटात ना फाटल्याच्यान धुकल्ले न्हू देवणी आशिल्ली त्या कारणामुळे ते धुकल्ले ते एकार एक पडत रावले आता हो तुमच्या हेजेर कितले जाण पडले म्हणटा हो तेचे 25 जाण सुमार वयर पडले 25 जाण मागीर तुमी कितें काडलो ताका ओडून तुमी ओडून काडलो म्हणून मेळो ना जाल्यार तो वयतलो मागीर तुमी आनी दुसऱ्या हॉस्पिटलान व्हरपा ना तुमी डायरेक्ट घेवन फोंड्या येयले हांगा रोखडो उपचार थंय जालो गर्दी आशिल्ली हॉस्पिटलान आनी आतां दोतोरान कितें सांगलां ताका मार ताका सांगला पळयता व्हडलो सर्जन डॉक्टर येवपाचो आहा खंय तो येतकीर मागीर सांगता म्हणून सांगला पण सध्या ओके आहा तो काय क्रिटिकल आहा पूण पोटान तेगेले मातशे त्रास जाता त्रास जाता आनी तेच्या बरोबर दोग जाण आशिल्ले ते बरे आसा तूं एक आशिल्लो न्ही टोटल कितले जाण 2 जाण आशिल्ले तितूनचे 3 जाण हांगा तो एकटो घरा कडेन